आणि हांव मागता आज आमच्या मध्ये येयला विश्वेश सर तेणे आपले 2 मिनट. देव बरं करू संजय भाई. आणि सगळ्यांची जी भाषणां जाली ती आयकता आमी, ती जी तुमचे काळजान तिळक आसा ती आज सगळ्यांनी ओकून दाखयली. हांगा देवी सातेरी, देवी सती, तशेंच ईश्वर देव आणि आमचो महादेव आनी फुडें बसलेलो मारू, हे देवांचेर संकट येयल्ले आसा. हे देव खंय तरी आमकां सांगता उठात म्हणून. देव हे जे आमकां आमदार हांचे लाचार करता तशें देव आमकां लाचार करपी ना. देव आमची परीक्षा घेता, प्रत्येक वेळा परीक्षा घेता तुम्ही उठपा जाय म्हणून. ही क्रांती जी तुम्ही हांगा भोमच्यान सुरवात केली 1 वर्स पयलीं, 4 जाणां 5 जाणांनी आयज जो जन समुदाय पळयता ते पळयता तेन्ना कळटा ही क्रांती खूब फुडें गेल्ली आसा. ही क्रांती जी 4 जाणांच्यान सुरवात जाल्ली, खंयचीय क्रांती घे ती पयलीं 4च जाणांक उठचें पडटा आनी मागीर हळू ते रौद्र रूप घेता. ती आडोवपाची कापासतात. हे लाचार मिनिस्टर आसा त्यांची कापासतात ना हांगा. हे लाचार मिनिस्टर 4 मिनिस्टर आमच्या फोंडे गांवांत दिल्या. फोंडे महालान 4 मिनिस्टर दिल्या. सगळ्यांची हीच वाट. देवाक व्हरून मारून वयता आसतले जेन्ना तांकां गरज आसता तेन्ना. पूण जशें संजय भाईन सांगलें, हे नास्तीक जाल्ले आसा. हांकां कोणाचेच पडलेलें ना. हेंच्यांनी जेन्ना हे 3 आमदारांनी आवाज उठयलो, विरेशान, विजय बाबान आणि तसोच जो गांवकार आशिल्लो तेणे आवाज उठयलो, तेन्ना हेंच्यो कोणाचीच कापासतास जावना. थंय उबो रावन सांगपाचें हेजेर डिस्कशन जावंक जाय म्हणून. ही कोणाचीच जावना कापासतात. कित्याक कापासतास जावना? हे जे लोकांक लाचार करूंक भोंवताले हांगा, हे सगळे 4 मतदारसंघात आयज आमी जाणा कितें परिस्थिती आहा ती. हे लोकांक लाचार करूंक भोंवताले ते स्वताक लाचार जाल्ले आसा. हे स्वताक लाचार जावन आयज थंय लेवता पांयाकडे म्हणून ही परिस्थिती येयल्ली आसा. आयज तेंच्यांनी आमकां काळोखान धरल्या. कापस्तात आसा जाल्यार हांगा येवन लोकां फुड्यान दाखोवचो. एकदां हांगा उलयताले, एकदां प्रेसाक उलयताले, एकदां असेंब्लीन उलयताले, अशें जावचें ना फुडें. आयज बरें दिसलें ती जी बायलां नागजरची आशिल्ली हांगा मुद्दम येयली, मागीर काकी हांगा बसल्या. बायलांक लागून मुद्दम सांगता, तुमकां एक वेळ दिसत आमचें कांय वचचें ना, कित्याक तेंच्यांनी सारकें दाखोवन ना. आनी आयज बरें जे मुवमेंट तेंच्यांनी काबार केले ते तशेंच काबार केल्ले आसा. तेंच्यांनी गॅजेटार एक दाखयता, लोकांक एक सांगता आनी ते आमकां बात्यावयल्यान वयता. आमी त्या खातीर डिमांडूय केल्लो, जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान डिमांड केल्लो फाटल्या फावटी, की हे गॅजेट आसा ते सगळे कोंकणीन जावचे, जे आमचे भाशेन जावचे, जेणे करून आमकां सगळ्यांक कळटले. हे आमचे सगळे माथ्यावयल्यान वयता म्हणून आमी तेंचे कडेन डिमांड केल्लो. आयज तेंच्यांनी एक तें कारण आसा व्हडलें की हे ते इंग्लिशीन धाडटा आनी आमकां तें कांयच कळना. पूण आयज ती येवन हांगा जेन्ना उलयली तेन्ना हे सगळे मिनिस्टर हे हळू पळयता, हांकां तुमकां दिसत न्ही ते पळोवचे ना म्हणून, तें कांय पडलेलें ना, ते भितरे स्वताक ते भितरे म्हणून आयज अशें जाल्लें आसा. जेन्ना ही उलयली हांगा येवन, जावं ती काकी येवन हांगा उलयली, जी डेप्युटी सरपंच आसा, ती कितें उलो, तोडकी मोडकी उलो. पूण जेन्ना आमी पळयल्या मुवमेंट, फुडल्यान बसलेले आसा भुरगे, प्रितेश, मागीर ते मेळावलीच्यान खास करून येयल्या, मागीर आमचो जो हांगा व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता तोवूय बीन कल्पेश बाब, तेंच्यान तो मुवमेंट पळयला आनी आमी तो मुवमेंट सारको पळयला. तेन्ना अशें स्टार्ट जाल्लें. फक्त 4 जाणां पयलीं तांकां कळ्ळें खंय तरी मार्किंग चालू आसा मेळावली गांवांत. तेंच्यांनी गांवांत येवन सांगलें, लोकांनी सांगलें कांय जावचें ना, आमचो बाबा आमच्या लोकांक आसा, आमचो बाबा आसा, बाबा आसा, बाबा आसा. लास्टाक कितें जालें की लोकांक कळ्ळें. आतां जशें तुमकां सगळ्यांक कळ्ळा तशें लोकांक कळ्ळें. तेन्ना गांव उठलो. हे 4 जाण भुरगे तेंच्यांनी गांवाक एकठांय केले. मागीर जेन्ना मुवमेंट जसो जसो फुडें व्हरपाक, सारकें आयकें, जसो जसो मुवमेंट फुडें वचपाक लागलो तेन्ना ती बायलां थंयची आसताली, तुमी पळयलां आसतलें खुबशे मिडिया माध्यमांच्यान तुमचे कडेन पावलां आसतलें. ती बायलां आमकां सगळ्यांक सांगपाक, ते भुरग्यांक सांगपाक, आतां तुमी फाटीं सर, आमी आतां हांकां पळयता म्हणून. तांकां अंडर एस्टिमेट करपाची चूक करूं नाका. हेच्या पयलीं खूब केलें तुमी. ते बायलांक अंडर एस्टिमेट करपाची चूक करूं नाका. कित्याक ती जेन्ना उठटा तेन्ना खंय खंय कोणा कोणाचें कितें दाखोवपा जाय ती सारकी दाखयता.
गोंयभर हो मुवमेंट व्हरपाची कापासतात ते बायलांकडे आसा. आयज कितकीशे जाणां बॉमा बद्दल उलयता. आमी जेन्ना भायर आसता तेन्नाय विचारताले आमकां बॉमाक कितें जाला. काल एक सिंपल उदाहरण दिलें विरेशान असेंब्लीन. जेन्ना तो म्हणटा आतां फ्लायओव्हर जावंक जाय म्हणून हांगच्यान, हांव हे हिंदुत्ववादी जे स्वताक हिंदुत्ववादी आनी तेजे खंय तरी राखणे म्हणून दाखयता, लोकांक पिशान काडटा अक्षरशः. तांकां सांगूंक सोदता जे बीजेपी सरकाराक, सगळी सातेरीची देवळां आसा, जी सातेरी म्हणल्यार महामाया, ती महामाया तिणे हे गांव वसयल्ले आसा. आयज तुमी तेजेर आघात करपाक येयला. तुमचे कितें जातले ते फुडें पळोवया. आमी मागता तेजे कडेन तुमची बरी बुद्धी दिवची तुमकां, जेणे करून हो गांव वाडटलो, हो गांव वाचतलो. जी सातेरीची देवळां आसा ती कशी आसली पळया. सातेरी म्हणल्यार स्वयंभू. सातेरीची सगळे कडेन खंय चला थंय रोहिणी आसता आनी पयलो मान सातेरीक आसता. जी देवी सातेरी आसा तिका पयलो मान आसता आनी ती रोहिणी आसता. आनी जेन्ना ते पायलिंग घालतले हांगा, जर हांगच्यान ते फ्लायओव्हर करपाक सोदता, पिशान काडपाक लागून सांगलें तुमकां, तेवूय सांगता. जर ते फ्लायओव्हर करता आनी जेन्ना पायलिंग करता तेन्ना डीप वयचें पडटा भितर. तेन्ना पायलिंग करता अक्षरशः सगळे हालोवन वयता. कितकीशे जाणां दुयेंतां जातली, कितकीशे जाणांचे घरांचे क्रॅक वयतले. आनी हे हांगचे देवूळ आसा ते रोहिणीन आसा भितर, सातेरी माता आसती, तेजे कितें जातले हेजो हांव सगळ्यांक तुमकां विचार करपाक लायता. आयज अशें दिसपाक जायना तुमकां की ते लोक येयना म्हणून भायर, खंय तरी तेंकाय तो काळजान उजो पेटलेलो आसा सद्या, तेंकाय दुखता खंय तरी. पूण हे नालायक आमदार आसा हांगचे ते भंय घालता तेंकां. हे भंय घालतना कशें घालता, आवय बापायक भिवून दिता, हे तेजे धाकटे भावाक भिवून दिता. तुजो भाव आसा तो कामाक आसा, तेका ट्रान्सफर मारतले, तेका सस्पेंड करतले, तेजेर आरोप लायतले. तुजी काय वचना मरे, तुजे खंय येयला नांव येयला तुजेर अशें करून दाखयता. पूण ते लोकांकूय सांगता आयज तेका फाल्यां तुका. हे तरेन हे जाता. आमी मुवमेंट पळयत आसा फाटले 6 वर्सान वेगळे वेगळे वाठारांनी वयता, वेगळे वेगळे जाग्यांचेर वयता एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून. वेगळे वेगळे जाग्यांचेर वचून आमी लोकांचे जे दुखणे आसा ते आमचे दुखणे म्हणून पळयता. आनी तेन्नाच ते आमकां खंय तरी लोक त्या बद्दल सांगता कितें जाल्लें आसा ते. मोपाचें एक्झाम्पल घेता, तांकां सांगलेलें फक्त 15 ते 25 मिटर रोड येतलो म्हणून. आयज थंय वचून पळया कितें परिस्थिती आहा ती. व्हिडिओ आसा आमचे कडेन, ते सांगताले स्वताक काय जावचें ना म्हणून, आमचे आमदार आमकां पळयतलो म्हणून. आयज थंयचो रोड जवळ 100 मिटर वयर गेल्लो आसा. हो जर रोड जर हांगा येता जाल्यार फुडलो विचार तुमी करा, तुमकां एक वेळ दिसतले आमचे कांय जावचें ना, जावं तुमकां जर भंय घालता. आनी जेन्ना हो भंय तुमच्या तकलेच्यान वयता, तो भंय काडपाचो टायम येयल्लो आसा. आमी अर्दे मेल्ले आसा पयलीं, आयज फक्त जगता ते एक आमी मेल्ले मोडे कशे जगता, ते मोडे खंय तरी जर आमी लास्ट जर कितें तरी करतले, आपले गांवां लागून कितें करतले जाल्यार सगळ्यांनी आमकां एकठांय जावचें पडटलें, एकूट जावन, जाल्यार एकाय जावचें ना. हे पोर्तुगीजाक, हे जे पोर्तुगीज आशिल्ले तांकां आमी खंय तरी धांवडून दिली. हे खंयचे रे, हेंकां कितें म्हणून भिता तुमी, हेंकां कितें म्हणून भिता. आयज जे इतके वर्सांचे पोर्तुगीज राजवट, जी राजवट जुलमी राजवट आशिल्ली तांकां आमी धांवडून घातले. जाल्यार हे खंयचे जेंच्यांनी आमकां काळोखान दवरला हांगा. आयज सगळे शिकलेले ना, ते काब्राल आनी हांगचो जो आमदार आसा, बाकीचे 4 आमदार तशे बोणे ना हांगा सगळे. हांगा लोक आज शिकलेले आसा, लोकांक कळटा. तेणे डिबेट चॅलेंज दिल्ली आसा संजय भाईन, तेका आमी पळयता, क्लोजली पळयता. ती डिबेट चॅलेंज तेणे एक्सेप्ट करची. पळोवया तेजी कापासतात कितकी आहा ती. कायद्याची ज्ञान तो व्हडली सांगता, जणू काय तो कोण तरी व्हडलो बापूय कोणाचो, जो काब्राल आसा तो. तेका खंय तरी काबार करपाचो कापासतात आमी दवरता, ही मेसेज हांगच्यान वचपा जाय. काब्राल आसा तेका काबार करपाक शकता, ही मेसेज वचपा जाय. कित्याक तेंच्यांनी आयज आमकां पांया पोंदा चिड्डून दवरलेलो आसा. आनी जो वॉल्केनो जेन्ना वयर उसळटलो तेन्ना जी एक थिंगडी सुद्दां पडटली न्ही, तेन्ना तेंचे कितें जातलें हे तेंच्यांनी विचार करचो. गोंयभर तेंच्यांनी फक्त हेच धरलेलें आसा की खंय तरी कोल हाडटले, जावं व्हडले व्हडले हेंकां अडाणी अंबानीक तेंकांच जर तुमी पळयतले जाल्यार गोंयकारूय तितकेच सक्षम आसा तुमचे कडेन झगडपाक. आमी गोंयकार सुशेगाद म्हणल्यार न्हिदोन रावना. खूब कडेन मुवमेंट हे दिसान तुमी पळयता, लोकांचो राग आसा तो
एटॉम बॉम्ब जाल्लो आसा. हो एटॉम बॉम्ब फुटपाची जर वाट पळयता जाल्यार ती वाट पळयात. आमी फुटोन वयतले. आमी फुटोन वयतले कित्याक लागोन की आयज फक्त बॉम्बान न्ही प्रत्येक गोंयान तेंच्यांनी प्रत्येकाक काबार करपाचे, गोंयकाराक हे जमनी वयल्यान तेंचें अस्तित्व काबार करपाची तयारी दवरलेली आसा. आनी ताका लागून हांव बॉम्बाच्या माध्यमाच्यान जे बॉम्बा जो आयज मुवमेंट चालू केला थंयच्या सगळ्या माध्यमाच्यान लोकां कडेन मागता की प्रत्येकान आयज गोंयभर एकठांय जावपाचो टायम येयल्लो आसा. कित्याक हे केन्ना काबार करतले आमकां हे कळचें सुद्दां ना. आनी जेन्ना काबार जातले तेन्ना जो डांबर रस्त्याचेर घालपाचो तो तुमचे वयल्यान केन्ना वयतलो तो तुमकां कळचें ना. जो डांबर रस्त्या वयल्यान घालपाचो तो डांबर तुमकां पोंदां घालून केन्ना वयल्यान वयतलो तो तुमकां कळचें ना. चड वेळ घेयना. तुम्ही खूब वेळ जाले, खूब जाणांनी आयज आपली तिडक उक्तायली. अशीच तिडक उक्तायत राव. कित्याक आयज आमी खूब जाण ओगी रावता तांकां ही दिसलें मजेत दिसलें सगळ्यांक. ही तिडक आमी भायर काडपा जाय. खूब कडेन मुवमेंट एक एकटेच फुडें व्हरता. केन्ना केन्ना ते दोग जाण जाता. पूण आयज हांगा कितकेशे जाणां जेन्ना संजय भाई हांगा उलयतालो तेन्ना तो खूब जाणांक सांगतालो तुमकां येता ते उलयात म्हणून. कितकीशीं जाणां येवन फुडें आपल्या गांवाक लागून आयज आपलो हक्क मागता. ते पळोवन मनाक खूब बरें दिसलें. कित्याक आमी आमच्या जे 7 वर्साचे आमचे जे आमी रेव्होल्युशन म्हणटा आमी आमकां खूब फावटी लोकांक सांगता की आमी रेव्होल्युशनरी, आमी क्रांतिकारी, आमी खंयच्या देवा फुड्यान. तुमी जर फाटले आमी हांगच्यान इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले तुमी जर तो व्हिडिओ पळयता जाल्यार हांव एकटोच आशिल्लो. हांव मोठेपण सांगना पूण ती कापस्ताद आमी दवरता. म्हाळशे देवळाच्या घाटी पोंदा रावन हांवें जी शपथ घेतलेली ती तुमी मुद्दम पळोवची. आनी ही कापस्ताद हांव इतकेच लागून सांगता आयज प्रत्येक रेव्होल्युशनरी जेंकां हे 18-19 वर्साचे भुरगे म्हणटाले हे कितें करताले आयज तेंच्यांनी कापस्ताद करून थंय 28 वर्साचो पोर तांकां पळय नाका करता. आनी ताका ते कितें करता ते सगळे जगान आनी सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा. तेजी कापस्ताद तो दवरता थंय ते राजकारण हालोवपाची तांकां. तेजी कापस्ताद दवरता. आनी हो लढो आमी जेन्ना मनोजान हो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो हळूहळू ताणें आमकां डिसायपल अशे तयार केले. म्हाका आनी विरेशाक तकलेन घातले आमच्या की खंय तरी आमकां उठचें पडटलें म्हणून. तशेंच तुमी प्रत्येकान स्वता क्रांतिकारी जावचें पडटलें. प्रत्येकान आपल्या वाड्यार आपल्या फ्रेंडाक 10 जाणां 5 जाणां 2 जाणां कितके जाणां सांगना. आयज जे हांगा 200 दिसचे आहा ते फाल्यां सकाळीं 2-3 हजार जावंक जाय. आनी हे तुमचेच कडल्यान शक्य आसा. जेन्ना तुमी 2-3 जाणां सांगतले आमचे बद्दल सांगतले अशें कितें जाता गोंया बद्दल सांगतले ही जी मायभूंय आसा ती आमची आयज रडटा आमच्या बलिदानाक लागून. हो देवूय पळयता आमकां. आनी जेन्ना जेन्ना अशी क्रांती जाता हांव तुमकां परत एक सांगता जो देव आसा तो बरोबर रावता. आनी हे आमी एक्सपिरियन्स केल्ले आसा. लास्ट 6-7 वर्सांचे आमची कारकिर्द आसा तितून आमी एक्सपिरियन्स केल्लो आसा. देव ऑटोमॅटीक तुमच्या फाटल्यान लागता रावता आनी तुमकां तो बॅकिंग दिता फुडें पुश करता. आनी तेन्ना हे भिता पळय ते तुमच्या पांया कडेन लोळटले येवन इलेक्शना कडेन न्ही हरशीं येवन लोळटले. म्हणून प्रत्येका कडेन एकूच मागणी आहा प्रत्येकान सांगचें लोकांक सांगचें आमी जी क्रांती केल्या ती तशीच केल्या. लोकांक सांगून लोकांक अवेरनेस करून हे सगळ्या पर्यंत पावपा जाय. आयचो जनसमुदाय आसा तोवूय तुमचो भरपूर आनी एक खोस भक्त अशी आसा. प्रत्येक जाणां रावतात. प्रत्येक जाणां जर घरांतल्यान आयकता तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हळूहळू भायर येवचें. हे आमचे काय करपाक शकचे ना. जेन्ना सगळे एकठांय येता आमचे सॅलरीचेर जगता हेवूय लक्षांत दवरा. हे आमचे सॅलरीचेर जगता ते आमचे टॅक्स पेयराचेर जगता. आमी तांकां पात्रांव भाऊ म्हणपाची कांयच गरज ना. तांकां सॉरी म्हणपाची गरज ना. तांकां खंय तरी आमच्या पांया कडेन आमच्या पांया पोंदा तेंच्यांनी आमकां चिड्डून दवरला तशें आमकां आमी तांकां चिड्डून दवरपाची कापस्ताद दवरपा जाय. आनी हो मुवमेंट असोच तुमचो फुडें वयचो. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ क्रांतिकारी आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले. आनी गोंयकारा कडेन मागता की तुमी आयज फक्त बॉम्बाचो इश्यू न्ही प्रत्येक कडेन हे जाल्लें आसा. प्रत्येक कडेन एक्सपान्शन जाल्लें आसा. प्रत्येक कडेन तेंची घरां गेल्ली आसा. विदेशांत पयर आपले असेंब्लीन आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें जालें तेवूय दाखयलें. कशी क्रॅक वयता आनी कशें तें तुमचें सेम जातलें. ती दुयेंतांय कितकी जाणां जातली जेन्ना सिमेंट आनी हे ब्लॉक घातले तेन्ना ते सगळें आमचे लागून कोणूच करना. हे जे गोंयान जितकी जाणां आसा आमच्यो गाडयो बीन घेवपाची हे सगळे आतां जे भायले लोक येता तेंचे लागून हे सगळें जाता. ते लागून तुमचे कडेन मागता प्रत्येकान उठचें. आनी जेन्ना तुमी उठतले
तेन्ना हे ऑटोमॅटिक निवडटले. म्हणून तुमचे कडेन परत एकदा विनंती, प्रत्येकान आपले तरेन एक हो खारीचो वांटो जायना की प्रत्येकान आपले तरेन हो वांटो घेवचो. आणि परत एकदा हे काब्रालाक शिटकावणी आणि परत एकदा हे चारूय जे आमचे मिनिस्टर आसा ते हांगच्यान पास जाता तांकां एक शिटकावणी चड कापस्ताद करूं नाका. तुमकां काबार करपाची कापस्ताद आमी दवरता. देव बरें करूं तुमकां. देव बरें करूं विश्वेश बाब.